지는 모지 तुझी विणे ना शांती न बोरवसो तुझ्या सातान तू प्राण मोसो तूच मोसो आसरो जिणेत मोजे तुझी विणे ना शांती न बोरवसो Jesu tu motivo omrut जीविताचो तारूक tu आत्म्याचो कुवून सुरवणेचो Jesu tu motivo omrut जीविताचो तारूक tu आत्म्याचो कुवून सुरवणेचो आमच्या बापा सुर्गीच्या तुझ्या नाव पवित्र जावं तुझ्या राज आमकां येवंक तुजी कशी स्वर्गार जाता तुजी संवसारांत जावं आमचो दिसवटो राज आमकां दी आनी आमची गोल्या बुक्षिता तशी आमची पातकां भोगोस आनी आमकां तायणेन पडून दिवं नाका पूण वायटांतली आमकां निवार आमेन मानमरे कृपेन बरयले सर्वेस पोच येताय सा उसऱ्या मध्ये तू सुदो आनी सुदय तुजो पूज जेजू भगीन माई देवाची माई नदी कोर आतां आमच्या मरणेच्या वेळार आमेन सत्मंताव देवा सोर पदवीदार देव बापा स्वर्गार आनी पृथ्वीच्या उसराक आनी जेजू क्रिस्ता ताचे आमच्या सोम्या पवित्र आत्म्या उर्वी गौरी समोरो अंकवार मरितान सलमरो कोंस लेखा ताणे कोस उसले ताका कुसार सोडलो तो मेलो अंधकार कितिरो तो मेल्ल्या मध्ये देवलो तिसरे दिसा मेल्यांतलो शिवोन जालो स्वर्गात चडलो सोर पदव्या बाबाच्या उजव्यार बसला पितांची आनी गुणसुबी करून घेतलो सत्मंताव पवित्र आत्म्यान कातोलीक पवित्री भक्तांचो एकठाण पातकेची भोगसणी कुडीचें जेवण कोण सचें जिवीत आमेन सस्ताच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या भोवमाळ्या उदराची आनी आमच्या दुनिया आनी सरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पतकाच्या बारीकपणा खातीर हो कोण करीत बशीन आख्खी पोविसवे खातीर क्रिस्तांवां खातीर पाप सेवा खातीर पाद्रीं खातीर माद्रीं खातीर कुश्टवतल्यां खातीर मागुया जेजूच्या बोधकेस कुश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोधकेस कुश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोधकेस कुश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोधकेस कुश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोधकेस कुश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोधकेस कुश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोधकेस कुश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोधकेस कुश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोधकेस कुश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर जेजूच्या बोधकेस कुश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूट कर सस्नाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या भोवमाळ्या उदराची आनी आमच्या दुनिया आनी सरवंडारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकाच्या बारीकपणा खातीर हो कूट करीत बशीन सगळ्या पिडेवंतां खातीर कॅन्सर ट्युमर
हाय ब्लड प्रेशर दोतोरां खातीर नर्सीं खातीर हॉस्पिटलां वावर करतल्यां खातीर जाणटी आसात पिडेन आसात भारान चिपलोलीं आसा तांचे खातीर भेटूया जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर शासनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या बोव बराबराची आनी आमच्या दुनिया आनी सरोंडा जेजू क्रिस्ताची गोड रगत आत्मो आनी दिवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हो कोण केरी भाशेन आमच्या कुटुंबा खातीर भेटुया तातूंत रावतलीं भुरगीं तरणाटीं जाणटीं पिडेस ओ पांगूळ आसात तांकां केरी भाशेन मोगाचें एकवटाचें शांतीचें भावपणाचें एकचाराचें मोन मागुया जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर शासनाच्या बापा बापा हांव तुका भेटयता तुज्या तुज्या बोव बोव बराबराची बराबराची आनी आमच्या दुनिया सुरवारा जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर ह्या कुर्डान केरी भाशेन तुमी हाडलेली मागणी तुमच्यो गरजो तुमच्या कुटुंबान आसा ते प्रश्न शेजाऱ्या आसा ते प्रश्न समाजा खातीर कडे वीस सभा चलयतल्यांक दर एक राष्ट्र चलयतल्यांक जाणवाय करपा मागुया जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आमची आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर जेजूच्या बोदकेस कोश्टां खातीर आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर शासनाच्या बापा हांव तुका भेटयता तुज्या बोव बराबराची आनी आमच्या दुनिया आनी सरोंडारा जेजू क्रिस्ताची गोड आनी रगत आत्मा आनी देवपण आमच्या आनी सगळ्या संवसाराच्या पातकांच्या फारीकपणा खातीर हो मिस्तेर केली भाशेन हे गांवांत जाय तो वावर आमी फुडें वता फुडें हो वावर फुडें वता आसतना देंवचार आमकां फुटूंक शकता
देंवचार आमचे मदीं दुसबड घालूंक शकता. देवाच्या वावराक ना म्हणून सैतानाचे दाळणेक संवसाराच्या खोटेपणाची वाट धरूंक शकता. ह्या वेळार हे आमचे शालोम करपा खातीर ह्या गांवांत जायते वावराक लागलेले आसात. जावं आमची इंटरसेसरी टीम आसा, जेवणाची कारभार चलयतली आसात, जावं तरणाटी आसात, वाजोवपी आसात, व्हॉलिंटियर आसात, तशींच जायतीं आमची भाव भयणां शालोम करपा ह्या यूट्यूब चॅनला वरवीं आमकां आमचे खातीर मागतले आसात. तांचे खातीर तरेकवार भाशेन आदार दितल्यां खातीर हो कोण भेटोवया. जेजूच्या बोधकेस कश्टा खातीर आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधकेस कश्टा खातीर आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधकेस कश्टा खातीर आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधकेस कश्टा खातीर आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधकेस कश्टा खातीर आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधकेस कश्टा खातीर आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधकेस कश्टा खातीर आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधकेस कश्टा खातीर आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधकेस कश्टा खातीर आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. जेजूच्या बोधकेस कश्टा खातीर आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. पवित्र देवा पवित्र पदेदारा पवित्र मरणावी आमचे आनी सगळ्या संवसाराची काकूत कर. पवित्र देवा पवित्र पदवीदारा पवित्र मरणावी आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. पवित्र देवा पवित्र पदवीदारा पवित्र मरणावी आमची आणि सगळ्या संसाराची काकूत कर. ओ रक्ता आणि उदकात तुम्ही काकुतीची जोर कशी जेजूच्या काळजांतली वावली हांव तुजेर पाती येता. जेजू तुमी मेलोय आनी मनशा खातीर जिविताच्यो जोरी वावल्यो आनी सगळ्या संवसाराक काकुतीचो सागर उक्तो जालो. जिविताच्यो जोरी अगणित त्यो काकुतीन देवाचें उतर अशें म्हणटा, सुकलोल्या हाडांनी हांव म्हजो आत्मो घालता. सुकलोली हाडां जिवाळ जावंक शकता. साणलेली मोनां तोच देव पुतूंक शकता. सुकलेल्या हाडांनी जीव घालपी देव ह्या वेळार हाचेर आसा. Book of Ezekiel chapter 37 verse 1 to 14. ही हाडां सुकलेलो वाल ह्या हाडांनी परतून जीव येवं येता आनी तो म्हणटा वय मोगाचें न्हू, देव आपलो आत्मो आमच्यान घालता. You may be retired, but you are not tired. जिवाळ आत्मो आमचेर वतूय दवरया. ह्या आत्म्यान आमकां भर दवरया. Lord, fill my heart with your Holy Spirit.
the spirit of wisdom, the spirit of knowledge, the spirit of fortitude, the spirit of piety, the spirit of courage, the spirit of fear of the Lord. Lord, fill my heart with your joy, peace, gentleness, generosity, faithfulness, self-control. कुशालकायेचे आत्मा म्हाका दी, जाणबायेचो आत्मा म्हाका दी, तुज्या आत्म्यान म्हाका बोल. दादोशी म्हाका कोर दोनी, जिवाळ म्हाका कोर दोनी, आळसायेंतलो, न्हयकारी विचारांतलो, म्हज्या आवयच्या कुसव्यांतान म्हाका पडलेले सत्य गायांतलो म्हाका पिकून. म्हजी हाडां सुकल्यांत, म्हजें मांस कुसलां, खोटेपणान, निराशीपणान, हाच्यो ताच्यो खबरो करून, हाची ताची नाका जाल्लें उलोवन देवा उतर काळजांत दवरूंक ना. Man doesn't live bread alone, but each word that comes from mouth of God gives us life. हे बाबातान मागणे म्हणे, हे पवित्र आत्म्या म्हज्या काळजांत, मनान, जिवितान पाकूंक ये. हे पवित्र आत्म्या म्हाका नवो मनीस कर. हे पवित्र आत्म्या म्हजें दुख, म्हजें कोश, म्हजें पृश्ठ हांव तुका भेटयता. हे पवित्र आत्म्या म्हज्या आडकोडींनी, हे पवित्र आत्म्या म्हज्या दुखान, हे पवित्र आत्म्या म्हज्या आडसायेन, हे पवित्र आत्म्या म्हजे पिडेन, हे पवित्र आत्म्या म्हाका जिवाळ करून दी. हे पवित्र आत्म्या, come Holy Spirit, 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 come Holy Spirit. Pour out your spirit, pour out your spirit on me. Jesus, pour out your spirit, pour out your spirit, pour out your spirit on me. Jesus, pour out your spirit, pour out your spirit, pour out your spirit on me. Jesus, pour out your spirit, pour out your spirit, pour out your spirit on me. Spirit, move in your temple. Spirit, move in my life.
Spirit, pour out your Spirit on me. Jesus, pour out your Spirit, pour out your Spirit, pour out your Spirit on me. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Come Holy Spirit, come Holy Spirit. ये पवित्र आत्मा, ये पवित्र आत्मा, ये पवित्र आत्मा. Come Holy Spirit, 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 Holy Spirit, come Holy Spirit. Come on all together, world and come Holy Spirit. हे पवित्र आत्मा, हे पवित्र आत्मा, हे पवित्र आत्मा आमच्या भुरग्यांचेर, हे पवित्र आत्मा आमच्या तरणाट्यांचेर, हे पवित्र आत्मा आमच्या दुखावलेल्यांचेर, कोसळलेल्यांचेर, हे पवित्र आत्मा ह्या संवसाराचेर, हे पवित्र आत्मा जे राग द्वेष वाटपान गर्व आसा ते मोडून तोडून घे पवित्र आत्मा. हे पवित्र आत्मा हे पवित्र सभेचेर, हे शांत प्राजक्षे पवित्र सभेचेर, हे पवित्र आत्मा, हे पवित्र आत्मा तुझ्या देण्याने तुझ्या फळांनी आमकां भर दोनिया, तुझे सशी आवडून हाड दोनिया. हे पवित्र आत्मा सगळी दुखवलेली हाडां, सगळी सुकलेली हाडां, सगळी निराशी मनां, पोतेसान आसल्यांक, पोटीचेर आसल्यांक, रागान द्वेषान वडपणान शेतल्या, गर्भान शेतल्याची काळसां मनां बदलून घे पवित्र आत्मा. हालेलुया, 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 हालेलुया. Your Spirit, pour out your Spirit, pour out your Spirit upon me. Jesus, pour out your Spirit, pour out your Spirit, pour out your Spirit on me. Jesus, that is Atma. Jesus, that is Atma. That is Atma. That is Atma, Jesus, that is Atma. That is Atma. That is Atma, anybody? Jesus, that is Atma. That is Atma. That is Atma, Jesus, that is Atma. That is Atma. That is Atma,